भाजप आणि मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्या आड केलेल्या वक्तव्या प्रकरणात सामाजिक कार्यकर्ते स्वप्नेश शेर्लेकर हांका पणजी पोलिसांनी समन्स धाडून आपोवन घेतले आणि आज सुमार 2 वरां तांची कडक चौकशी केली. भारतीय जनता युवा मोर्चानं स्वप्नेश शेर्लेकर हांनी केलेल्या कथित वादग्रस्त वक्तव्या आड रीतसर कागाळ दाखल केल्यानं पोलिसांनी ही कारवाई केली. व्हिडिओ काढलेलो पळय 29 एप्रिल 2026 ते व्हिडिओचो बॅकग्राऊंड असलेलो आमचो जो कारापूर प्रोटेस्ट चल्ला आयज 45वा दीस 45th डे त्यांच्या गांवांत तो हाऊस ऑफ अभिनंदन लोधाचो जो मेगा हाऊसिंग प्रोजेक्ट येता तेज्या अगेन्स्ट ते गांवचे लोक थंय प्रोटेस्टाक बसलेले आसा. सो फाटल्या दिसांनी 28 तारखेक सीएमान तांकां मेळपाक आपयल्ले आनी मेळटो कोणी सीएम थंयसर सेटलमेंटाची भाशा उलयल्लो म्हणून हांवें गोंयच्या लोकांक हे जाणून दिवपाक लागून एक व्हिडिओ काडलो 29 तारखेक. त्या व्हिडिओच्या अगेन्स्ट तेंच्यांनी कंप्लेन केला सेयींग दॅट की हांव खंय तांकां अपशब्द उलयलो, तेंचे डिफेम केले तेंच्या पार्टेक आनी तेंच्या सीएमांक म्हटल्यार आमच्या सीएमांक सगळ्यांच्या गोंयचो सीएम दुर्दैव आमचे. सो तांकां सगळ्यांक आमी डिफेम केले म्हणून तेंच्यांनी कंप्लेन केला. कितें म्हणून डिफेम केले अशें? हांवें तेंच्या पार्टेक ब्रोकर जनता पार्टी म्हटली, तेंच्या सीएमांक हांवें ब्रोकर सीएम म्हटलो म्हणून. तशें म्हटलेलें तुमी? हय म्हटलेलें हांवें. हांव ना म्हणिना, म्हटलेलें हांवें. हे वागतात ब्रोकर कशे. पूण अशा पद्दतीन जे स्टेटमेंट सोशल एक्टिविस्ट जे करतात ते स्टेटमेंट पुलीस स्टेशनाच्या कंप्लेनीच्या ज्युरिस्डिक्शनान येता काय कितें? जर बदनामी जाल्या असो जर विशय आसा जाल्यार तो एक सिव्हील सूट जावपाक शकता. पूण अशें जर कंप्लेनी जावपाक लागल्यो जाल्यार आयज पावला पावला रस्त्यार सरकारच्या नांवान लोक बोवाळ मारीत आसात, तांकांय तुमच्या भशेनूच पुलीस स्टेशनाचेर येवपाची गरज पडटली काय कितें? म्हाका दिसता आतां सद्याक बीजेपीन चार्ट केल्लो आहा. सरकार तेंचे म्हणटकूच पुलीस तेंचे जाल्लेले आसा. सो तेंच्यांनी चार्ट केल्लो आसा की कोण तांकां जास्त रिस्की जातलो तांकां ते पुलीस स्टेशनाचे दौरा करपाक लायतले. स्वप्नेश बाब, एक गजाल हालींच्या तेंपार आमी पळयला की भावना ह्यो दुखावपाचें प्रमाण हे प्रचंड प्रमाणात वाडलां. आतां हो सायंटिफीक मेडिकल विशय काय मेंटल विशय हाचो म्हाका दिसता अभ्यास आनी रिसर्च जावचो पडटलो. म्हाका एक सांगा, भावना दुखावल्या उपरांत कंप्लेन केल्या उपरांत इमिजिएट एफआयआर जाता. तुमचेर एफआयआर ह्या पयलीं जाल्लेली आसा. तुमी एक कंप्लेन केल्ली पुलीस स्टेशनाचेर. जे काँग्रेसीचे आमदार जे देवळान वचून मस्जिदीन वचून खुर्सा कडेन वचून तेंच्यांनी शपथी घेतलेल्यो आनी मागीर ते बीजेपीन गेल्यो, तुमच्योय भावना त्या वेळार दुखावल्यो. पूण तुमच्या भावनाचेर एफआयआर कित्याक अजून रजिस्टर जावंक ना? ना, तांकां तेन्ना पुलिसांक दिसलें आमची भावना दुखोवंक ना म्हणून. पुलीस ठरयतात न्हू कोणाची दुखता आनी कोणाची दुखाना ती. आतां तेन्ना कृत्य बीजेपीन केल्लेलें म्हणून पुलिसांक दिसलें ना हे दाट चामडेचे हेंचे भावना बिवना दुखोवंक शकना. आतां कृत्य आमी केलां बीजेपी विरुद्ध म्हणून पुलिसांक दिसता शी पातळ कातरेचे आनी तेंचे इकोस्प्रीन चालू आहा सद्याक रगत पातळ करपाचें मेडिसीन. तर कट बीन पडत जाल्यार अख्खें रगत व्हांवना जाल्यार म्हणून प्रॉब्लेम. कारापुरान आयज सकाळीं त्या लोकांनी प्रेस कॉन्फरन्स घेतली. तुमकां पुरायपणान तेंच्यांनी सपोर्टूय केल्लो आसा आनी तांणी आव्हान केलां भाजपाच्या कार्यकर्त्यांक की कारापुरांतल्या लोढा प्रकल्पाच्या विशयाचेर जाहीर चर्चेक तेंच्यांनी येवचे आनी आपल्या प्रश्नांक तांणी उतरां दिवची. ही चॅलेंज हे आव्हान बीजेपीचे कार्यकर्ते एक्सेप्ट करतले काय कितें? पळोवया, अपेक्षा धरया. कोण तरी आसतलो तेंच्या मदीं हुशार आनी प्रामाणीक जो असली चॅलेंज बीन एक्सेप्ट करूं शकता. सो वाय टू लूज होप. पळोवया न्हू, कोण तरी तकले आसलेलो मातसो. स्वप्नेश बाब, आमी आतां इतलीं वर्सां पत्रकारिता करतात. आमी पत्रकारितेन अश्यो सामाजीक चळवळी राजकीय आंदोलनां ही सगळीं पळयल्यात. ह्या फावट एक वेगळेपण दिसता की सामाजीक स्तराचेर आयज तुमच्या सारखे सामाजीक कार्यकर्ते गोंया खातीर प्रचंड प्रमाणात काम करतात सगळी कडेन, ज्युडिशियली एडमिनिस्ट्रेटिव्ह. पूण अपोजिशन जे आसा, पॉलिटिकल अपोजिशन, ते आयज खंयच दिसना. आयज पॉलिटिकल अपोजिशन ग्राउंडाचेरूच दिसना. खरें म्हटल्यार पॉलिटिकल अपोजिशन तांकां लोकांनी निवडून दिल्ले असतात सरकाराचेर वचक दवरपाक लागून, सरकाराचेर वॉच दवरपाक लागून. आयज ते ग्राउंडार ना, तांचे सरकारच्या बाबतींत कांयच म्हणणें ना.
कोणाचेर कितें गोंयांत कितें चल्लां ताच्याय बाबतींत ताचें हें ना. केन्ना तरी एक दीस लोकांक पाठिंबो दिवपाक येयले, फोटो काडले, रिलां केली, काय विशय सोंपलो. हे ऑपोजिशन येयना. पार्टीच्या संदर्भातली कितें परिस्थिती आहा गोंयांत आयज? ना तुमच्या प्रश्नाक आनीक मातसो एक ऍड करता. तेय येयना. खंय प्रोटेस्ट चल्ला थंय उबे रावपाक, फोटो काडपाक तरी येवंक जाय. कारापूर 45 दीस आहेत, 3 ऑपोजिशन आमदार अजून पावूंक ना. कारण कितें हें आतां पत्रकारांनी विचारपाक जाय तांकां. ज्या जाग्यार मेळटा त्या जाग्यार विचारपाक जाय तुमकां कित्याक येवपाची इच्छा ना. सांगा लोकांक, कळो न्ही जनतेक. आमी आतां सद्याक कितें जाल्लेलें आहा, तेंची कामां जनता करपाक लागला, आमी करपाक लागला. म्हणून तांकां दिसता आतां तेंचे कडेन कांय कामां उरलेलीं ना. तेंचे कडेन कामां जायनासलेलीं म्हणून आमकां करची पडटा. आमी सरकारा फाटल्यान लागला कित्याक तर तुमची नंबर, तुमचो आंकडो कमी आसलेलो, 7 पावलेले म्हणून तुमकां हातभार लावपाक म्हणून आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावलेले. तुमी अख्खो पाटलो काडला आनी आमच्या माथ्यार दवरला तो ऑपोजिशन कामाचो, आनी तुमी सुशेगाद तेंच्याच वांगडा मिरवातात. दीस इज नॉट एक्सेप्टेबल. आतां जितले रुलिंगा फाटल्यान लागलेले तितले ऑपोजिशनाच्याय फाटल्यान लागपाचो वेळ येयल्लो आहा. कित्याक ऑपोजिशन सगळे सरसकट सगळ्या पार्ट्यांक जर आमी पळयत, शिस्त उरलेली ना आनी अशें करून इलेक्शनाक बसो शकचेले ना. जर आमकां गोंय वांटोवपाक जाय जाल्यार पयलीं ऑपोजिशन जाग्यार येवपाक जाय आनी त्या जाग्यार हाडपाचें काम आतां आमी हातीन घेतले. आता सरकारांतल्याच कांय लोकांकडे अपोजिशन बरे संबंध दवरून आसात, म्हटल्यार तांकां पुरायपणान सरकार वायट ना, तांकां सरकारांतले सिलेक्टिव्ह लोक वायट आसात. कोणाक मुख्यमंत्री वायट आसा, कोणाक TCP मिनिस्टर वायट आसा. अशें सिलेक्टिव्ह जर वायट आनी सिलेक्टिव्ह बरेपणा दवरून जर अपोजिशन काम करपाक लागलो जाल्यार ह्या अपोजिशनाचेर गोंयकारांनी विश्वास दवरप आनी मागीर तांकां निवडून हाडप आनी आपली तकली आपटाप असो तेचो अर्थ जावचो ना. सर पळय आतां कितें जाल्लेलें आहा, कारापूर प्रोटेस्टाक 3 ऑपोजिशन आमदार अजून पावोंक ना. जर सोशल मिडियाचेर पोस्ट घालीत जाल्यार हेंचेच जे फॉलोवर्स आहा पळय ते आमच्या फाटल्यान लागता, आमकां प्रश्न विचारपाक लागता. तांकां ते ऑपोजिशना वांगडा ऑपोजिशन रुलिंगा वांगडा मिरवाता ते प्रॉब्लेम ना. आमी तांकां क्वेश्चन करता म्हणून व्हडलो प्रॉब्लेम जाल्लो आसा. म्हटल्यार ते ऑपोजिशन रुलिंगा वांगडा सुशेगाद भोवडे उपकारता पूण लोकांनी तांकां प्रश्न विचारप ना. आतां BJPकूय प्रश्न विचारप ना, ऑपोजिशनाकूय प्रश्न विचारप ना जाल्यार लोकांनी करपाचें कितें, जनतेन करपाचें कितें. सो जनतेन आतां सगळे जे चल्ला पळय धंदे हेंचे पॉलिटिशनांचे तांकां कॅटेगरायज करता सगळ्यांक सरसकट. आतां हे पॉलिटिशनांचे धंदे चल्ला ते आतां बंद करपाचो वेळ येयल्लो आसा आनी सगळीं सुत्रां आतां जनतेन आपल्या हातीन घेवपाचो वेळ येयल्लो आहा. ऑपोजिशनाक जर हे इलेक्शनाक बसपाक जाय जाल्यार पयलीं जनतेक क्रॉस करून वचोनी. हे सगळे ऑपोजिशन पार्टींक आतां वॉर्निंग इश्यू करपाचो वेळ येयल्लो आहा. हो तुमची नाचरंग चलपाची ना, हो खेळ चलपाचो ना. दामू नायकान म्हटला 2027 आमकां 30 जागे मेळटले. गोंय विधानसभेन आसात 40 जागे. म्हणटकूच हे 10 जे जागे आसात एक्स्ट्रा ते ऑपोजिशनाक तेंच्यांनी रिजर्व दवरला काय कितें? अशें वांटून घातला. आतां कशें आसा पळय ऑपोजिशन, तर सगळ्यांक गोंयांत सद्याक सिच्युएशन इतली क्रिटिकल जाल्लेली आहा. BJP चूज करता कोण ऑपोजिशनान आसपाचो तो. हे रिस्क जाल्लेले आहा फॉर डेमोक्रेसी एंड कॉन्सिक्वेंटली फॉर गोवा. हे रिस्क आतां गोंयकारांनीच फुडाकार घेवन न्हू आड उडोवपाचो वेळ येयल्लो आसा. सो प्रत्येक गोंयकारा कडेन हांव मागता, पॉलिटिशनांनी कितें दिवे लायिल्लेले आहा, सद्याक कितें चल्लां ऑपोजिशन पार्ट्यां मदीं सगळ्यांक खबर आहा. आमी फुडाकार घेवया, आमकां गोंय वांटोवपाक जाय. पॉलिटिशनांक गोंय वांटोवपाचो प्रायमरी ऑब्जेक्टीव ना. तांकां फक्त आपले पॉलिटिकली कशें सादतले हो प्रायमरी ऑब्जेक्टीव. गोंय कशें आसपाक जाय ते आमकां पळोवचें पडटलें. आमकां फुडाकार घेवचोच पडटलो जो आमी घेवया. स्वप्नेश बाब, हेजेर भावनाचेर येवया. जे भावना दुखावले म्हणटा पळय, 2012 पूर्वी ह्याच भाजपान ह्या काँग्रेसीचे मंत्री आशिल्ले तेंचेर अनेक आरोप केल्ले आनी अनेक उपाधी तांकां दिल्ल्यो आनी सर्टिफाय केल्ले तांकां अमके अमके तुमी हो अमको मंत्री, हो तमको मंत्री म्हणून अशें हें दिल्लें. आतां तेन्ना BJP आरोप करतालो तेन्ना कोणाची भावना दुखनाशिल्ल्यो काय म्हणून, आनी आतां तेच मंत्री भाजप सरकारांक आसात. ते कशें बाबुशाचेर स्वता CM उलयल्लो, मुखेलमंत्री उलयल्लो. अशी खंयचीच कितें सेक्शनां उरलेलीं ना हाजी तेजेर ना करून. रेप केला तेणी, हे केला तेणी, ते केला तेणी करून विश्वजिताच्या विरुद्ध सुद्धा तेणी स्टेटमेंट दिल्लेले, मविनाच्या विरुद्ध सुद्धा स्टेटमेंट दिल्लेली आसा.
ह्यो सगळ्यो स्टेटमेंटा हेच दिवपी मनीस न्हू. सो आतां हे सगळे तांकां कशें कितें म्हटल्यार बीजेपीन तेन्ना करता ते राजकारणां आनी आमी करीत जाल्यार तांकां चिमटे लागता. उपकारचें न्हय. वी आर नॉट एक्सेप्टींग. तुमी जाता तितले कंप्लेनी फायल करा. आमी सामर्थ्य आहात तुमच्या कंप्लेनींक तोंड दिवपाक. आनी तुमी जितली डिफिकल्टी करतलेत न्हू क्रिएट, तुमी आपल्याक लागून हे प्रॉब्लेम क्रिएट करतले हे तुमी बरोवन घे.